मामी आयज म्हाका घरा येवपाक लेट जातली आनी ह्या दिसांनी काम चड पडटा. बाबा तू ओव्हर टाइम करताय कितें? ना गे मामी, आमचो ऑफिसर स्टाफ उणो आहा आनी ताका लागून म्हाका काम मातशें चड पडटा. ओके बाबा, टेन्शन घे नाका. बरे भाशेन वच आनी बरे भाशेन घरा यो. हॅलो हॅलो बाबा कोणाचो फोन? हालो जागूच दिना मामी. म्हजो फोन तुवें कित्याक उखल्लो? तुजो फोन हांव उखलता? आगो पूण हीट जाता म्हणून उखलता मी. तो म्हजो पर्सनल कॉल, तुवें उखलपाचो न्हय. आगो हांवें फोन उखल्ल्यार कितें जालें? तूं म्हजी बायल. बाय विगेन केन्ना रे? स्टायला हे तूं कितें उलयता? बोल ना तुजो. आगे तूं की राव गे, सगळे घडटा नको तुका लागून. स्टायला जस्ट शट अप. म्हज्या मामी कितें म्हणशीत जाल्यार चड वायट जातलें. कितें करतलो रे तूं? कितें करतलो? आतां शॉटाक दवरल्यार तें सोड. ना सोडचें ना. कितें करतलो? तुजें कोत्ता कोत्ता चड जालें. ह्याच्या चुकी लागून तुवें येदें व्हडलें केलें. बाबा तुवें ताचेर सपोर्ट मारले, तुवें चड वायट केलें. तुवें कशें करून फावो आसलें रे बाबा. मामी आज तेणी म्हज्या शॉटाक बदलला, फाल्यां आनी कितें करतले आनी हांव उठीत रावतलो? बाबा तितली जाल्यार ती तुजी बायल न्हय. हांव जाणो ती म्हजी बायल म्हणून, पूण तें कोत्ता तें इस्पान तें नको हांव ताचो घोव म्हणून. कित्याक तें सजमता मीठ आनी साकर एकूच भाशेन दिसता जाल्यार ती साकर म्हणून, पूण ताका खबर ना मीठ तें मीठ आनी साकर ती साकरूच. स्टायला ती सुटकेस घेवन खंय वयतात? चल रे हें घर सोडून. स्टायला हें घर सोडून तूं वचना काय? म्हाका तुमचें कांयच आयकूंक नाका. स्टायला स्टायला हांव तुज्या पांयां पडटा, तूं हें घर सोडून वचना काय? हांव तुजो घोव. घोव? कसलो घोव? म्हाका म्हणजे तोंडाक तुजो घोव म्हणून वीट येता. स्टायला स्टायला तशें म्हणिनाका प्लीज. आय एम सॉरी. जस्ट शट युअर माउथ. राव आज तूं ह्या घरांतले भायर सरून वयताय बरें आसा, पूण पोत्तून ह्या घरांत केन्नाच पांय दवरूं नाका. तू कितें समजता? आपण ते घरांत पांय दवरलेले? बाय फुट. अरे रे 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 किती बोलताय रे? अरे उडी मारून नाम सोदे माय नाम रे उदक चोड आहा न्ही रे. अरे उदक चोड आसता तेन्नाच न्हावूंक जाय. आपोवंक नको न्ही. काशी मारसल्ला मरे पिस्सो कहो मरे कोण. कितलो वेळ जालो, डेजमंड अजूनय पावोंक ना. फोन केले कितले फाटी येता येता म्हणटा, पूण अजूनय पावोंक ना. पूण कितेंय जावं हांव डेजमंडाक खूब मोग करता. डेजमंडाचे मेरेन म्हजें रावंक जायना. स्कायला तू जाणोय न्ही ह्या दिसांनी हांव कामाचेर चड बिजी आसता म्हणून. तू सदांच बिजी आसताय. जितले फावटी तुका फोन मारूंक आपयता म्हाका मेळपाक तितले फावटी तू बिजी आसता. म्हजेकीन चड व्हडलें म्हाका दिसता तुजें काम आसा. ऑफकोर्स जरी तर हांवें काम केलें जाल्यार म्हजें पोट भरतलें. तू उलयताय ते भाशेन तुवें एक ध्रुवांचें झाडूच लायला अशें, आनी ते झाडाचे पयशे हाडून तू म्हाका दिताय. हांवें तुजी बेश्टीच फकाणां केली. तुका राग आयलो न्ही? आयज हांवें तुका खोशयेची खबर हाडला. खोशयेची खबर? आनी कसली? आयज 15 दीस जाले हांव म्हज्या घोवाचें घर सोडून आयला. कितें? घोवाचें घर सोडून आयला? आनी कित्याक? म्हजे आनी म्हजे घोवाचे तोंडाक तोंड जाले आनी आमची बरीच झगडी जाली. ताचे उपरांत ताणें म्हजे तोंडाचे थापड मारले आनी हांव ताचें घर सोडून आयले. स्कायला हे तुवें खूब वायट केलें. आगो घरांत घोव बायलांची झगडी ही आसतात.
तेन्ना आमी एकामेकाक सदमन घेवंक जाय. ना, म्हाका तुजे कांयच आयकूंक नाका आनी म्हाका परतून ताच्या घरानूय वचूंक नाका. म्हाका जाय हांव तुज्या सांगाता राव. हे तू कितें उलयताय? जरी तर तू माझ्या सांगाताक रावले जाल्यार लोक कितें म्हणटलो. आनी थोड्या दिसांनी म्हजे काजार आसा. तू तर वचली चिंतना चिंताय जाल्यार फाल्यांसान म्हाका मेवपाक येनाका. पूण हांवें तुजो मोग केला. ते तू सगळे विसर. हांवें तुका सांगूंक ना तुज्या घोवाचें घर सोड आनी म्हाज्या सांगाताक यो म्हणून. तुज्या मोगाक पासून हांव म्हज्या घोवाचे पासून घर सोडून आयला. आतां हांव कितें करूं? तू तुज्या घोवाच्या घरा वच आनी घोवाची भोगसणे मार. तो तुका भोगशयतलो. बरें तर हांव येता. म्हाका कामाक पावूंक जाय. डेजमंड खरेंच डेजमंडाच्या उतरांनी जायते स्वात आसा. हांवें अशें करून फावो नासलें. हांव म्हज्या घोवाच्या घरा वेतलें आनी म्हजे चुकीचे भोगसणे मागतलें. तुम्ही म्हणटल्यार की हांव फायल घेवन भोंवता म्हणून आदवोगाद गाय म्हणून. ना, हांव आदवोगाद न्हू. हांव स्पॉन्सराक भोंवता. हांव ह्यो फुटबॉल टुर्नामेंट करता. जायत्या जाणांशी हांवें स्पॉन्सर मागले. दिता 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 म्हणटात पूण कोणूच दिना. देखून हांवें चिंतलां आतां घराघरांनी वचून स्पॉन्सर घेवं. आतां उती फ्लॅटां आसात. त्या फ्लॅटांनी वता आनी स्पॉन्सर घेता. हॅलो, हांव स्पॉन्सराक येयला. हांव ह्यो फुटबॉल टुर्नामेंट करता. डॅडी ना आसा. डॅडी कोण आयला? कोण आयला बाय? डॅडी कोण भीक मागूंक आयला? बऱ्यो खबऱ्यो म्हणून ह्या पेपरार केन्नाच ना. मम्मी कोण स्कायला यो भितर. मम्मी तू कशी आसा? हांव आसा बरी. मम्मी हेसून ना आसा भितर. हेस्टर कितें जालें मम्मी? बाबा कसो भायर यो पळया. कोण आयला ते पळय. कोण तू? हांगा कित्याक येयला? हेस्टन हांव चुकली. म्हाका माफ कर. असली चूक आनी हांव केन्नाच करचें ना. बाबा तू ताका बोगस कितली जाल्यार ती तुजी बायल. मामी, हांवें तेका केन्नाच भोगशिलेलें. ते म्हणटाले न्ही म्हाजे पळय तेका तोंडाक नांव सुद्दां घेवपाक उवीट येता. आनी घरांतले भायर गेल्यार ते परत आनी पांय सुद्दां घरांत दवरचे ना म्हणून सांगताले. अशें म्हणून ते घरांतले भायर सरून गेलेले न्ही ते. जाल्यार हेस्टन तुवें म्हाका बक्षिले न्ही. देखून ही सुटकेस भितर व्हरून दवरून या. ना, ही सुटकेस घे आनी घरांतले भायर सरून वच. हेस्टन अशें करी नाकाय. हांव तुज्या पांयाक पडटा. म्हाका हे घरांतले भायर घाली नाकाय. त्या दिसा हांवूय तुज्या पांयां पडटालो हें घर सोडून वचना काय म्हणून. पूण तुवें म्हजें आयकोंक ना. उगडास आसा तुका? वय म्हाका उगडास आसा. म्हाका घरांतले भायर घाली नाकाय. हांवें तुज्या हाताक पकडून भायर काडच्या न्ही. तूं त्या घरांतले भायर सरून गेल्लें पळय. मम्मी हेस्टन आसा. म्हाका घरांतले भायर घाली नाका म्हणून. बाबा बोगस ताका आसूं दी. मामी, म्हाका तुजें कांयच आयकोंक नाका. स्कायला तुजो आदलो बॉयफ्रेंड आसा न्हू ते दिशी वचून राव. चल हें घे. मम्मी ताका सांग. हें घे. हेस्टन आसा. म्हाका घरांतले भायर घालूं नाका. हें घे. म्हज्या जिवितांत कितें घडलां तें तुमी पळयलां न्ही. अशे जायतेच बायलां आसात. काजार जावन घरांत भितर सोदतोच घराचो घुसपोट करतात आनी घर सोडून आपल्या आदल्या बॉयफ्रेंडाशी वचून रावतात. हांव सगळ्यांकूच म्हणिना. इगोर्जीन पाद्री पासून आपल्या शेरमोवान सांगता तुमचो बरोबर सांबाळात म्हणून. पूण त्या पाद्रीचे कोण आयकता. आयज काजार फाल्यां डायवोर्स अशी आतांची भुरगीं कोत्तात. आतां हांव कितें उलयता तें सोत वो फोट तें तुमीच म्हाका सांगात.